देखून कोणी येतात म्हणून ना तुका आतां सत कळीत जालां, कश्टांची वाटी जावंक पुरो, ही भावार्थाची वाट कश्टांची, ही दिसाथाची वाट कश्टांची, जिचो मोगान जिचो फाटलाव करची वाट कश्टांची, चकडे नात पूण तूं अशें वाटेर आसा म्हणून रुंद वाटेर येतल्या पळोवन म्हाका हितेन तूं गेल्यार म्हूण चिंतल्या, तूंय जिसरशी पावनाय. देखून जेजू म्हणटा कितें म्हणालो, अशीर वाटेन चला. कित्याक हांव तुमकां सांगता, जायतीं जाणां भितर सरूंक सोदतलीं पूण तांच्यान जावचें ना. कित्याक अशीर वाटेन भितर सरूंक कश्ट भाव भयणी न्हू. देखून ताजे पयलीं आमी सांगलां, क्रिस्तांव म्हणल्या आसतना आमी सर्गाक वचना, क्रिस्ताची जावन आमी सर्गाक वता, आनी क्रिस्ताची जाल्यार ताच्या वाटेन आमी चलाचे. तोसलेली वाट, अशीर वाट, कश्टांची वाट, पाशांवाची वाट, दगदनेची वाट, निंदेची वाट, केळकुळांची वाट, मागणे खुर्साची वाट, मरणाची वाट. पूण व्हरता काय तुका जिवीताक?